like, subscribe and get notified. Bus operators in Vasco have raised serious concerns over the hazardous condition of roads due to ongoing flyover construction by the NHAI contractor. They say the lack of proper maintenance and numerous potholes make it extremely risky for passenger buses. Operators allege that despite repeated appeals, no action has been taken to repair the roads. वास्को टू वेर्नापर्यंत अख्खे रस्ते पिड्या जाल्ले आसा आनी वयता थंय खड्डे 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 फाटी सावन एक दोग जाण मेले पळय गाडी पडली जावन ते आमचे ड्रायव्हराची आमच्या बशीची चूक न्हू फक्त चूक कोणाची चूक रोडाची कित्याक गव्हर्मेंट जे कोणा पळय दिता पळय कॉन्ट्रॅक्ट रोड करपाक अर्दो डांबर आसता आनी आमची ती ट्रक जावं बस जावं ती ऑयल सोडटा पळय काळी ऑयल जळयली ऑयल ते डांबरान ती ऑयल मिक्स आसता त्या खातीर ती ऑयल आनी डांबर मिक्स जावन ती ऑयल डांबर वर सरता खडी वर जाता खडी वर सरून ते खड्डे वाडटा म्हाजें म्हणटा कितें CM सरा कडेन तुजे कोणाक कॉन्टॅक्ट दिता पळय न्हू ते बरो मनीस पळोवन कॉन्टॅक्ट दिवचे आनी तेजेर एग्रीमेंट करून तेजेर कितें तरी लावचें कितें तरी हाजें बॅन कितें मेन म्हणल्यार हांव म्हणटा ते डांबराचे रस्ते करचे परस तुमी शिमेटाचे रस्ते करात 10 वर्सां शिमेटाचे रस्ते काय जावचे ना वाटलेसांनी थंय बस एक पडलेले आसले ते तुमी म्हणले लोकांनी म्हणले की ड्रायव्हर पिल्लो बरोबर ड्रायव्हर पिल्लो पूण कित्याक सेकंड ऑप्शन कितें जालें ड्रायव्हर पिल्लो ते बरोबर जालें कशें ते एक्सिडेंट रस्त्याक लागून तुमी पळोवंक शकता रस्तो आमी येवन हांगा वास्कोसून येवन आतां ड्रायव्हर सगळे आमचे ओनर आसा आमचो ड्रायव्हर आसा तुमी पळोवंक शकता सकाळीं ते ड्रायव्हर आमचे पात्रांवाची गाडी पलटी जावपाची सकाळीं आतां हें कोण करतलो हे सगळे गव्हर्मेंटान करपाचें ना आमी गव्हर्मेंटा कडेन मागता की कोणाक कॉन्ट्रॅक्ट दिला तेणी तरी करून घेवचें तुमी थंय पळोवंक शकता थंय येदो व्हडलो खोंको पडलेला थंय मातसो जाल्यार ती माती कोसळून गाडी सकयल पडटली सगळ्या म्हळ्यार डबल गाडी हांगा पास जायना आनी वयर आनी सकयल आसा हे रस्तो सारकी बॅलन्सिंग ते पळय ते माती वयर जाला हे सकयल जाला आनी बस कितें जाता सामकी पेंड जाताली सारकी पेंड जाल्यार ड्रायव्हर बॅलन्स जायना मागीर कितें जाता मातशी पेसेंजर रावता न्हू सकाळीं कामां वचपाचें बॅलन्स जाल्यार कितें जाता मागीर अशें जाल्यार म्हाका सगळे भिये येता आतां ड्रायव्हर भिये जाले तर रस्तो सारकी ना तो सारकी ते कशें आसा लेवल हाका बी लेवल जावपा जाय सेफ तेच प्रॉब्लेम आसा आनी कांय ना हिंगा सकाळीं फुडें फोन येयलो हांव एक बशीचो ओनर म्हाजी बस वास्को टू मडगांव चलता म्हाका ड्रायव्हरान सकाळीं फुडें फोन मारलो की आमची बस मातशी फोंडकुलां पडोन अशी वांकडी जाली लोक सगळीं भिवून जेवण सगळीं धांवली म्हणून कित्याक एक सायडीन टायर म्हणपा लागलो हें केलें उखलिलें आनी एक सायडीन सामकी बॅलन्स जाली म्हणपा लागलो सगळें म्हणपा लागलो रस्त्या लागून मला सगळें जाता हें अशें अशें तेणें म्हाका फोन केलो हांव फोन करता हांव बेगीन धांवत येयलो पयलीं हांगा रस्तो पयला सामको मोठे मोठे खणकूल पडल्यात आनी हे एक्सिडेंट जावप म्हणल्यार ते कित्या लागून जावप हे सगळे हे रस्त्या लागून एक्सिडेंट जावप अशें म्हाका दिसता तुमची मागणी आसा आतां सद्या म्हाजी मागणी आसा कितें रस्तो मातसो क्लियर करपा जाय रस्तो मातसो सारको करपा जाय हेचेर मातशें लक्ष घालपा जाय गव्हर्मेंटान